हाजी तुमचें मत कितें? हय, सध्या जी वन नेशन आनी वन इलेक्शन जे हें केलां बील पास केल्लें आसा ताचेर म्हजें मत म्हणजे ही खूब बरी गोश्ट आसा. नाजाल्यार कशें आसता, आमचो सबंद जो राजकीय वेळ एकदां निवडून येता तो आमी आतां निवडून आयले मागीर रोखडेंच परत लोकसभा इलेक्शन, परत झेडपी इलेक्शन, पंचायत इलेक्शन, म्युनिसिपालिटी इलेक्शन, सो म्हणजे रावंड द क्लॉक इलेक्शनांतच टायम वता. जशें वन नेशन वन इलेक्शन आसलें तेज्या फुडलीं जी 5 वर्सां गावतलीं सगळ्यांक ती बरोबर काम करून एक खऱ्या अर्थान समाजाचे किंवा आमच्या गोंयचे किंवा खंयच्याय स्टेटीचो डेव्हलपमेंट करपाक म्हणजे एक मास्टर प्लॅन करून डेव्हलप करूं शकता. नाजाल्यार कशें आसता, आजकाल अशें जालां की लोकांक रोजच राजकारण कशें जालां. म्हज्या मते तर हें राजकारण फक्त इलेक्शना पुरती रावपाचें. रेस्ट ऑफ द इलेक्शना पुरती 1-2 म्हयने किंवा मॅक्झिमम 3 म्हयने. रेस्ट ऑफ द टायम इट शूड बी समाजकारण आसूं जाय. समाजाक सुदारपाक आमचें हें जावपाक जाय, मदत जावपाक जाय. समाजा पर्यंत स्किमी पावोवपाक म्हूण, नाजाल्यार खंयचे डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट घेवपाक म्हूण, नाजाल्यार एम्प्लॉयमेंट आमी जनरेट कसो करतलो, इंडस्ट्रीज कशे वाडयतले हाचेर लक्ष दिवपाक जाय. सो आय वेलकम दीस डिसिजन ऑफ सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी जाता तितले बेगींतल्या बेगीन ते इम्प्लिमेंट करपाक जाय. कितें इलेक्शन कशें कितें जातलें तेजेर कितें परिणाम बी जातलो सर? म्हाका दिसना व्हडलोसो परिणाम जातलो तो. एकदां वन नेशन वन इलेक्शन जालें न्ही काय इट वील बी इन वन लायन न्ही तुका आसतलें. सो ताच्या पयलीं आतां सद्या महाराष्ट्राचें बी इलेक्शन आसा ती जातलीच कित्याक जो पर्यंत इम्प्लिमेंट जायना तो पर्यंत तें तशेंच हें जातलें. विरोधकांचें कशें कितें हाचेर एक हें पळय कशें आसता न्ही, विरोधक केन्ना केन्ना आमचें कशें आसा, आमच्या सरकारान कितलेय जरी बरी गोश्टी आसले जाल्यार विरोधकाक खंय तरी तांकां हें म्हणजे मिस्टेक काडपाक ते चान्स पळयताच आनी ते काडटलेच. विरोधक तेंचें कामच तें आसा. पण लोकांकय खबर आसा बरें कितें वायट कितें तें खबर आसा, कळ्ळें न्ही. एक तुमीच पळय एक सामान्य मनशाक जर पळयशात जर सांगशात आजकाल कशें जाल्यार रोज इलेक्शनां जाल्लीं आसात ती आनी तेतून हे थोडे जे हे आसात जे विरोधक म्हणा नाजाल्यार कोणीय म्हणा तांकांय अशें आवडटा रोज रोज इलेक्शनां हें नाजाल्यार तें इलेक्शनां आवडटात अशें आसूंक जाय. आतां जरी सरकारान जरी हें काडलो फतवा काडलो तरी लोकांच्या मनाचेर खूब परिणाम आसा हेचेर. लोक आपले तरेन वेगळे वेगळे चिंतीत आसा. हांकां कितें सांगपाचें? न्ही, लोक पळय प्रत्येक फावटी लोक चिंतीत रावतले, बट इट इज अवर ड्युटी टू कन्विन्स पीपल की वन नेशन वन इलेक्शन कित्याक बरें, तेचे एडवांटेजीस कितें. एक लक्षांत दवरात, खंयची गोश्ट येता तेच्या 100% एडवांटेज नासता, पण खंयची गोश्ट आमी चूज करची जेचे जास्त फायदे ती चूज करपाचे न्ही. अशें म्हणना की खंयची गोश्ट येयली की ही बेस्ट आनी हाचेर कांयच डिसएडवांटेज ना अशें ना, कळ्ळें न्ही. बट दीस इज डेफिनेटली बेटर दॅन द प्रेझंट सिच्युएशन. Okay, yes.